आयज सातान तुमची तेरेजन जाला निमाणे हिंगा जाला आयज निमाणे आनी 13 फेस्त फाल्यां मुणगे फाल्यां आनी हिंगा जातले स्वांग तीस आनी स्वांग तीस जातलो सारको आनी 6:30 दीस येतले 6:30 तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण आहा फादरान सांगलां सगळ्या तुमचे इश्टांक मित्रांक सांगाय म्हूण ओके आनी तेरेजनाक वांटो घेवपाक एका तुमच्या फेस्ताक वांटो घेवपाक ओके आनी म्हाजे हांवें सगळें सूख दूख हिंगा घातलां ओके पूण आयजचें तेरेजन आतां आयज केलां तें तेरेजन सारकें मेन केलां तें फादरान मागलां पाद्रीगारान मागलां खेरीत भाशेन हे आमचो एअर इंडिया हें पळय आयज खेरीत भाशेन पाद्रीगारान मागलां हे आमचो एअर इंडिया क्रॅश जाला पळय तो अहमदाबाद गुजरात ओके तेजे पासत कितलो लोक बावडो हें जाला 169 इंडियन आमचे इंडियन आहले इंडियेचे आनी 50 आनी 3 ब्रिटीश आहले हूंय 50 आनी 3 लोक ब्रिटीश आहलो हूंय आनी एकलो कॅनडाचो आनी 7 पुर्तुगालाचे पुर्तुगेज 7 जाण आनी आयकोंक येता ते भाशेन जायते सांगताय पळय लोक पूण फादरान खेरीत भाशेन आखे तेरेजन हें आयज तांकां भेटयलां आनी दुकेस फामील कितली बावडी सपनां घेवन येयली आसतलीं पयले फावट येतली आसतलीं गोडे खूंयसन अहमदाबाद गुजरात सोन ते गॅटवीक वयतालो प्लेन एअर इंडिया गॅटवीक वयतालो कळ्ळें न्हू सगळ्यांची काळजान दुखोवलें हांवें आनी फादरान सांगलां इतलो आयज लोक बोबाड मारता रोडटा म्हूण कित्याक तेंची काळजान दुखलें म्हूण बरेंच जाता तांकां कळटा न्हू तें दूख दुसऱ्यांक कळना तें दूख म्हणटच आनी एक फॅमिली आहली बावडी तो 3 जाण भुरगीं आनी गोवान बायल ती लंडन सेटल जावपाक येतालीं सपनां येता आसतना आपणाची सपनां तेंची सपनां बावडी सपनांच उरताय सपनां जायत नाय फुडें चेव रोडाचो कातराचो उडकास येता म्हाका चेव रोडांचो कातराचो उडकास येता म्हाका तेजें सोपोन उतर नासतना कांतारूच नासलें ओके सपनांच उरताय अद्यांची बावड्यांची सकाळीं खबर आयकोन हांव काल म्हाज्या मामीच्या 2 वर्सां जालीं सोपून गेल्यार मामी आनी सकाळ म्हणून ही खबर आयकोन सामकें हात पांय सारकें तुटले म्हाजे सारकें एअर इंडियाक आमचें जाला म्हूण अशें कोन्न एक न्हू 5 मिनटांनी जाला खंय तो आनी तो पडलो खंय ते प्लेन सोमतो बिल्डिंगेन खंय ते बिल्डिंगेन आनी ती हेजी बिल्डींग खंय बीजे मेडिकल कॉलेज हॉस्टेल खंय तें बीजे मेडिकल हॉस्टेल खंय तें आनी तितून खंय MBBS मेडिकल स्टुडंट आहलीं सगलीं ती सगलीं हें जालीं ते बिल्डिंगेन भितर गेलो प्लेन सारको आनी खेरीत भाशेन हांवें हें तेजे पासत मागलां आयज तेजे दुकेस फॅमिलीक बुजवण मागल्या आनी टाटान हें दिता म्हणलां खंय सगळ्यांक 1 करोड ते पयशे आयज आहले फाल्यां नाय कळ्ळें न्हू पयशे म्हणटच हें ना मनीस आपणाचे मनशां आपणाची मोगाची मनशां नाय आमचे बरें तें व्हडलें न्हू पयशे आयज जाल्यार फाल्यां आसपाक नाय पयशांचेर कोण नाचताय न्हू उठताय न्हू तांकां कळटा तें कितें तें फॅमिली म्हणजे कितें तें फॅमिली म्हणजे कितें एक हें फामील म्हणजे फामील तुज्या बरोबर आसात न्हू तूं कितलें झगडोंक जाता कितलें झूज पूण फामिलीच ना जाल्यार कितें जातलें आनी कितें लागून जियेता हिंगा फामिली पासतच न्हू ती बावडी आपणाची कितलीं सपनां घेवन येयल्लीं पळय हिंगा लंडन शारान पावंकूच नाय बावडी ती अहमदाबादसान 5 मिनटांनी ती फ्लायट पडली सकला ओके फॉरेन म्हाका जायती दूख जालें आयज फॉरेन म्हाका जायती दूख जाली एअर इंडियाच्या आमच्या हेका लागून कित्याक सगळीं चड पॅसेंजर आमची हाडली आनी आमचे तें हें बाहली न्हू कोण गो तें क्रू हाडले फ्लायटाचे क्रू हाडले पायलट हाडलो फ्लायट क्रू हाडले कितले चेडवां आसताय तितून यांग भुरगीं आसताय बावडी आमी चिंताले आमी लंडन वयतलीं आनी कितें म्हूण जायती सपनां हाडलीं न्हू सगळ्यांची ती सपनां 1 मिनटाक चूर जालीं खंय सारकींच सगळ्यांची 1 सेकंडा भितर आतां कोण जाय तो पोस्ट घालताय आनी एकली खंय कोण आतां कोण म्हणटाली म्हाका विल्मा बाय ती एकली बायल हाडली खंय तिजे खंय फ्लायट चुकले खंय ती तेणी सांगलां आपूण आर्गांता म्हणजे पूण आपणाच्यान ती रोडटा आपणाच्यान सावरोंक जायना हो टायम म्हणटा ती म्हणटा तिजो फ्लायट चुकलो आनी ती उरली न्ही थिंगा बावडी अहमदाबाद ओके तिजें नशिबान आहा तें हावपाचें म्हणटाय न्हू मिनींग ते भाशेन जालें तें व्हडलें आनी
आतां आनी कोण म्हणटालो ह्या फ्लायटान आमचो तो हेंचो गुजराताचो फॉर्मर CM आहलो गुजराताचो फॉर्मर CM नांव कितें तेजें विजय रुपानी आहलो विजय रुपानी आहलो त्या फ्लायटान फॉर्मर CM गुजराताचो अहमदाबाद हय अशें करून आतां जायते खबरो येता आयकूंक पूण हांव इतलें मागता आयज हे दुकेस फॅमिलीक भुजोळ घोटाय आनी हांव खरें मागलें हिंगा आहा आजून पासून 13 काबार जाली आमची आनी फाल्यां येतलें हांव फाल्यां स्वांग तेस आनी 5:30 न्हीस आहा ओके सोलान वांटो घेवचो तुमी हिंगा हें सेंट विन्सेंट दे पॉल इगोज हिंगा ओके आनी जायतें सांगपाचें तुमकां पूण म्हाका कोणें सायज उलोवपाक उतरां येयनाय पूण तुमी बरे भाशेन जायतो लोकूय आहा हिंगा आतां म्हणजे हितून कितें म्हणटा तें बाडे हे हितून शिंकोंक येयल्लो आहलो ते MBBS हितून हॉस्टेलान ह्या कॉलेजीची स्टुडंट आहा तीन बाडे कितले लोन काडलो आसलो पण शिंकतलो दोतोर जातलें लोकांची सेवा करतलें बा म्हूण न्हू सपनां जालीं आनी तेंचे मांयक बाय कितलें दूख बाड्या कोश्ट बाडे तेंचे मांयक बाय काडले कोश्ट चल निर्फोट जाले तेंचे कितलें दूख तेंचे काळजाक भोगलें आसतलें काही आनी देवान तांकां सगळ्यांक घोटाय आनी बोट दिल्या पुरो म्हूण हांव मागतां आनी फादरांनी बरें सांगलां फादरान ते पाद्रीकारान हिंगा बरो शर्मावी सांगला बरें सांगलां सगळें ओके प्लेन येताच म्हणल्यार म्हाका आतां खडखडोसो येता प्लेनाचो आवाजू म्हणल्यार आतां ही खबर आयकून सगळ्यांक देवान आमकां राखून सांबाळूं आमी सातातुनीच्या पांयां पडला घालताय कित्याक जाण तूं हें सांतातून जेजू कडेन मागोन दिता आमकां ओके एक सांतातुनी आनी हांवें जायना जेजू सदां कडेन मागी आमी जेजू कडेन मागया जेजू तूं सत वाट आनी जिवीत आनी सगलें हे गोराब्यांक दुखेस गोराब्यांक बोड आनी भुजवण मागोया ओके सगल्यांक बाय मोग आसूं म्हाजो आनी ओके बाय